Most welcome press conference, print, digital and electronic media. Briefing by Mr. Suhas Morozkar, President of Pervadin Sunshine. नमस्कार सगळ्यांक. आयज आमी हांगा प्रेस आपयल्ली आसा पर्वरीन सनशायन तर्फे की आतां तुमकां खबर आसा की 20 तारखेक इलेक्शन जावपाचें आहा झेडपीचें. तेन्ना आमी फूल आमची टीम पर्वरीन सनशायन आहा ती सगळी आमी जो आमचो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट आहा सुकुराक मिस्टर कार्तिक कुंडलेकर ताका आमी सपोर्ट करपाक आयज प्रेस आपयल्ली आसा. तशेंच हांव सगळ्या सुकूरकारां कडेन तशेंच गिरी पर्रा सालिगांव सगळ्या कडेन मागता की कार्तिकाक पूर्ण भोवमतान जिखून हाडपाचो. तुमकां खबर आसा कार्तिकाक खंयूय गेल्यार कोणूय वळखता. कार्तिक कुंडलेकर म्हटल्यार खंयूय तूं विचार, म्हापसा वास्को मडगांव ऑल गोवान ताका वळखतात. हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागता की येता ते 20 तारखेक कार्तिकाक एरोप्लेनाचेर ओड मारून लाज वोटिंगान ताका जिखोवन हाडपाचो. इतलें तुमचे कडेन हांव मागता. हांव बट रिक्वेस्ट करता, तुमी प्लीज कार्तिकाक वोट करा आनी जिखोवन हाडा. सो सेकेंड थींग, कार्तिक हो असो आसा की एका उतराक फोन मारलो न्हू एक तो धांवन येता. कसलें आसो, बरें आसो वायट आसो, की आमकां आमचे पर्वरीन कार्तिक जाय. आतां खूब जाण भोंवतात की म्हाका वोट कर, तुका वोट कर. हे पयलीं खंय आसले? लोकांचे इश्यू घेवन खंय आसले? आमी सुकुराक इतले विडिओ काडले की सगळे रस्त्याक खड्डे पडलेले. मोस्टली सुकुराक आमी सगळे विडिओ काडलेले, एक 6-7 वॉर्डान तरी काडलेले विडिओ आनी दाखयल्ले गव्हर्मेंटाक की तुमी पळया हांगा लोक पडटा. तेन्ना कांयच ना, उग्गी रावले. आनी आतां एक 15 दीस 8 दीस आहा म्हटल्यार हे खड्डे पुरता. म्हणजे कितें, आतां आमकां वोट मारा. लोकांक तुमी पिशे करूंक येयल्यात, लोक शाणे आहा. लोक तुमकां कशेंच फूल जावपाचें ना. लोकांनी धरला कित्याक सांग, हे फावटी कितें तरी आमी बरेंच करतले म्हणून. तशेंच आतां जायते हे चल्लेले आसा की एक न्यू स्कीम येयल्ली आहा. आमी केन्ना उलोवंक ना पूण फर्स्ट टायम आयज उलयता की म्हाजें घर म्हणून. अरे म्हाजें घर हे तुमी सांगतात, कितल्या जाणांक तुमी पर्वरीन फॉर्मां दिल्यात? हांवें तर पळोवंक ना, पूण दिले आसतली, सांगूं येयना, पूण हांव ना म्हणना. पूण दिल्या कोणाचें घर रेगुलायज जालां तें म्हाका आयज आमदारान सांगचें. कोणाचें जालां पळय तें आजून पर्यंत कोणाचेंच ना. कलेक्टरान वचात खंय आहा, आमचो CM बरें सांगता, आमी वायट म्हणना की 1000 दिल्यार तुजी फुडली तुजी आमची सनद जातली म्हणून. वेरी गूड. पण हांव कितें म्हणटा, त्या फॉर्माचेर ओन्ली MLA सायन कित्याक? दॅट इज माय क्वेश्चन ऑफ द गव्हर्मेंट. CM वाय नॉट गेझेट ऑफिसर? फाल्यां सकाळी कोण आमदारा कडेन उलयना जाल्यार तो कसो वयतलो? म्हणजे तुमी कितें म्हणटा, ना MLAची सायन म्हणजे फाल्यां तुमी कितें आहा प्रेस करतले, आमकां वोट करा. हें आमकां तुजें बिलकूल पसंद ना. लोक कितें आहा ते शार्प लोक आसा, कितें आहा ते पर्वरीन सगळे सायलंट वोट जातले. आता आमचो अंकल उलयतलो. जेजब अंकल. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. आयज आमचो सुहास भाव प्रेसिडेंट ऑफ पर्वरी सनशायनाच्या क्लबाचो तो आयज फुडें सरला आनी आमकां सगळ्यांक एकठांय केल्या. सो हो कार्तिक म्हणटा तो एक तेणें बसला कॅन्डिडेट आमच्या सुकूर पंचायतीक ZP. तो पयलोय बसलेलो आहा आनी निवडून येयलो आहा. आनी तुमी पयलां आसतलें हो सुवास साठ करून कोणाक सपोर्ट करपी न्हू, पूण तेणें जायतो बारीक विचार करून त्या कार्तिकाक तो सपोर्ट करून फुडें सरला. कित्याक खरेंच तो मनीस बरो. आनी आतांच तेणें सांगलां की तो वावुरपी कितें करपाक. तुमी पयलां आसतलें पर्वरीच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाक कांयच काम जावंक ना. तूं वयता थिंगा खड्डे, उदक ना, हें ना तें ना, लोकांची परिस्थिती कोण अंडरस्टँड जायना. आनी हो बसता तो एक सुकयले फामिलींतलो कसो मनीस, जे मनशाचे कोर्ट सदमता हाडून कोणाकूय थिंगा दवरूंक ना. तो पयलोसान आहा, पयलो एक फावटी येयला तो निवडून पंचायतीन येयला आनी ZPकूय येयला. मागीर चॅरमॅनूय आहलो तो
थोडोच तें आहलो तो मागीर आमी नोको कितें जालें तें पूण तो एक मनीस खंयच्या उलो मातूस धांवोन वयपी कितें कोणाची मदत करपी आनी ताकाच लागून ह्या सुवासान ताका फूल सपोर्ट दिला आपूण तुमच्या फाटल्यान आहा म्हणून नाजाल्यार ते हो सुवास म्हणटा तो मनीस साट करून कोणाच्या फाटल्यान सपोर्ट करपी वचपी न्हू आनी कोण बसलेलो जाल्यार सो तो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट बसता तेजी उतरां पळय द कॅन्डिडेट हू वील स्टँड बाय यू एट ऑल टायम्स द वन एमंग यू फॉर एवर सो हे त्याने फडांग्यान उतरां दिलेलीं आहा हिंगासून सो हो मनीस तुमी आतां भायर सोदतोच घरांनी तेजें मातशें नांव वर्कआवट करा कितें हें जाता पळय तें कोणाक सपोर्ट करपाक जाय पळय आनी इतलीं 2 उतरां सांगून हांव म्हाजें भाशण खबर आयज आमचे इलेक्शन झेडपीचे लागीं पावल्लें आसा हांव बी मागता लोकां कडेन की सगळे लोकांनी सुकुराचो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट आनी तेजे सिंबल जावन आसा एरोप्लेन आनी काची कितें सांगपाची गरज ना बरें तरी मातसो लेट पावता तो बरें कितें लग्न कितें बर्थडे आसल्यार बट जेन्ना वायट टायम येता पळय तेन्ना सगळ्यान पयलीं फुडें आसता तो कार्तिक पुर्णिमा ती सांगपाची गरजूच ना वळखय करून दिवपाची गरज ना हांवें पयलीं सगळा ते तो पयलू सावथ सायड नॉर्थ सायड प्रेजिडंट झेडपी जाल्लो आसा सो ताका कोणूच वळखना अशें जावपाकूच शकना ऑल गोवा जाणा तो कितें आनी कसो तो आमकां सांगपाची गरज ना सो हांव लोकां कडेन मागता आमचे परवरकार तशेंच गिरी पत्रा आनी सालिगांव सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांनी कार्तिकाक जाता तितले भरघोस मतांनी आमी जिखोवन दिवपाची ट्राय करया आनी सगळो लोक आमच्या वांगडा आसा हे बी आमकां खबर आहा आमच्या वांगडा म्हणल्यार आमचो कार्तिकाक जिखोवन दितले लोक हे आमी आशा बाळगता तशेंच हे आमचे आतां सांगता पळय जे म्हजें घर म्हणून हे म्हजें घर ही स्कीम बिफोर इलेक्शन आयली न्हू तशेंच बिफोर इलेक्शनूच हे लोकांच्या नांवार जावंक जाय एटलिस्ट ऑल गोवान 500-1000 तरी लोकांच्या नांवार जावपाक जाय आसली ती स्कीम ती आतांच काडली न्हू जाल्यार ती आफ्टर इलेक्शन कितें आफ्टर इलेक्शन हाचो अर्थ कितें की तुमी पयलू वोट करा बीजेपीक मागीर तुमची नांवार जातली म्हाका दिसना खंय वचून इतली इजिली नांवार जातली म्हणून कित्याक जर गेलो कोण फॉर्म घेवन जाल्यार MLA कितें म्हणटा NOC घेवन यो होमले जाती कडल्यान जर NOC हाडून MLA घेवन जाय जाल्यार आनी उरलें कितें नांवार करपाचें तीच जायना म्हणून इतलीं वर्सां लोकांची नांवार जावना घरां म्हाजी इच्छा आमची सगळ्यांची इच्छा की घर हे सगळ्यांचे हर मनशाक दिसता आपलें घर आपल्या नांवार आसपाक जाय आनी तें जावपाकूच जाय स्कीम बरी आहा म्हजें घर स्कीम बरी आहा बट तेज्या फाटल्यान जे हे अशें दिसता की हो जुमला कसो एक की इलेक्शना खातीर अशें हे करतात अशें दिसून येता नाजाल्यार तेजे बाकीची ही लाडली लक्ष्मी आनी ग्रह आधार तेंच्यानी ऑप्शन दवरला जर MLAचे सिग्नेचर ना जाल्यार गॅझेट ऑफिसर जावं एक मामलेदार हे चलता तेंची सिग्नेचर चलता बट हेच्या फाटल्यान फकत MLA म्हणजे जेचे कोणाचे जाय न्हू फकत कोण वोट करतले तेंचेच MLA कडेन वचपाचें बाकीच्या लोकांचें जावपाचें ना अशें दिसून येता हे हांव म्हणटा MLA आहा परवरीचो तेका लोकांच्या घराचे पडलेले जाल्यार हाज्या पयलू एक इन्सिडंट जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना MLA नासतात आमच्या परवरीन केन्नाच कितें घडोवंक ना पळय तो हे MLA आसतना घडलें येदे व्हडले 20 पॉयंटान घर मोडलें कशें घर मोडलें तेजें तुमी जर म्हजें घर म्हणून स्कीम घेवन येयल्यार तर मातशें बारीक चिंतात कशें घर मोडलें भायल्यान दिसपाक घर तशेंच आहा भितरल्यान अशें मोडलें की त्या घरांत मनीस रावपाक शकना ते घरांत सिनियर सिटीजन रावताले आवय बापूय तेजी भुरगीं हे चिंतूंकूच ना तांकां बेघर करून दवरले तेजे हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन म्हजें घर जी स्कीम हाडली पयलू तेणी तें घर बांदून दिवपाचें घर हे कोणाचेंच पडलेलें आमकां तर नाका जाता तितलें कोणाच्या नांवार जावं स्कीम बरी आहा बट ती पार्सेलिटी करून जाय पॉलिटिकली पळोवन करप हे रॉंग ती अख्ख्या गोंयकाराक मेळूंक जाय स्कीम ताका स्कीम म्हणटात अशें दिसून येता की ते इलेक्शनाच्या टायमार हाडले आनी जर आजून 4 दीस आहा दाखोवपाचें परवरीचे MLAनच करून दाखोवपाचें की एक 25 लोकांचे तरी रेगुलायज करून दाखय तुमची लाय सगळ्यांक कामां तुज्या स्टाफाक लाय गव्हर्मेंटाक लाय आनी 25 कर जाल्यार तुजेर विश्वास दवरूं येता फुडें वचून जातलें म्हजें घर म्हणून
तशें कांय जावपाचें ना. हे सगळे पॉलिटिकली इलेक्शना खातीर केल्लेले आहा. आनी जर करपाचो आसलो न्हू जाल्यार एक टायम हो पर्वरींचो MLA रेव्हेन्यू मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तेच्या हातीन आसले आनी हांव ऑफिसान गेल्ले पळय तेन्ना 2-4 मनीस येयल्ले की म्हाजे म्हाकाय ऑफिसान लागतले म्हाजें मातशें सांग न्हू तेका सराक म्हणून. हांवें म्हटलें भाई तुज्या हातीन आहा तूं रेव्हेन्यू मिनिस्टर जे कोणाचे घरात जाता पळय ते मातशें करून दी हा तेंचे. तेन्ना हां म्हटलें बट इग्नोर केलें. तेंचे करून दिलें अशें म्हाका दिसना कित्याक आजून तेंच्या नांवार घर तें जावंक ना. सो तेन्ना तूं करूंक पावलो ना तो आतां कितें करतलो कांयच करपाक शकना. आनी एक म्हाजें सांगणें केन्नाच न्हू देवाची शपथ घेवं नाका. ते एक घर एक मंदीर म्हणटात ते पासून मोडले तेच्या फाटल्यान खंय ना खंय हात आसात. कारण जेन्ना तेजें घर मोडटालें तेन्ना MLA पर्वरींचो दिसोंक ना खंय की बाबा तेजें मोडटा म्हणून. कित्याक कॉन्स्टिट्युएन्सी तुजी अपोजिशन कोणाचो मेंबर ते तुका कशेंच लागना. सेकेंडली मंदीर म्हणजे मंदीर एक मंदीर जाल्यार खापरेश्वर राखणदाराक हात घालतना फाटीं फुडें तुवें चिंतूंक ना. तेज्या फाटल्यान तुजो हात आहा कित्याक तेन्ना तूं नासलो पर्वरकारा वांगडा उबो नासलो. ज्या दिसा मुर्ती काडटाले त्या दिसा तूं मडगांव कार्निवलाक डान्स करतालो. आनी हो खापरेश्वर एक राखणदार तेजी तुवें विटंबना केली. लोकांची फुटाफूट केली लोकां मदीं पर्वरकारा मदीं जावं अख्ख्या गोंयकारां मदीं नाका तें केलें. तेज्या फाटल्यानूय तुजो हात आहा कारण तूं तेन्ना उबो नासलो अशें म्हाजें म्हणणें. आनी सांगपाक गेल्यार हांवें तुजो यूट्यूब चॅनलाचेर पळयला एक व्हिडिओ. तूं म्हारिंगगडान सालय गेलो आनी थंय कितें लोकांक सांगता बेगीन सालय गेलो आनी तूं म्हारिंगगडाची शपथ घेवन सांगता हांव खंय चुकलो जाल्यार सांग. तूं चुकलो म्हणून तूं म्हारिंगगड म्हणजे तूं देवाक मानीत ना देवाक भियत ना. तूं खंय चुकलो म्हणून कितें विचारता. बरें बाबडे धाड धकट गडगडीत मनीस आहा तेका तूं म्हणटा ते तो आपलो पर्सनल प्रॉब्लम आनी हेल्थ इशू म्हणून तो फाटीं सरला. खरें सांग ते म्हारिंगगडाचें तूं खंय देवा कडेन उबो रावन उलयतना तुका भंय कसो दिसना अशें सांगपाक. तो बाबडो बरो आहा तेज्या फाटल्यान तूं सांग न्हू तूं आपल्याक स्वताक ब्लेम करून घेयना की तेज्या फाटल्यान आपलो हात आहा की तेका आपूण टिकेट दिवंक ना. तो 4 न्हू तुका खबर पासून आसतली 6 फावटी जिखून येयल्लो ZP. एक टायम बायलूय येयल्ली तेजी लास्ट टायम जिखून. पण तो कसो तेन्ना फूल पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी ही एकूच आशिल्ली 3 पंचायतीची. ते टायमाच्यान रावतालो तो कुपेश नायक भाई. तेका तुवें म्हटलें आमी नको मागीर ते तुमी बरेंच जातले पण हांव खरें तें उलोवपाक हांव भिवचें ना. कित्याक म्हाका वायट दिसलें अशें म्हटलें की तो हेल्थान तेजो हेल्थ प्रॉब्लम जावं तेजो पर्सनल इशू हे रॉंग सांगप. कारण तो धाड धकट आहा तेका तूं जाग्यार घालपाचो प्रयत्न करूं नाका अशें उलोवन वचप थंय कित्याक तूं दिता. तुका कोणी विचारलें तेका तुवें कित्याक दिवंक ना. सगळ्या लोकांक खबर आहा तुवें कित्याक दिवंक ना तेका. ती आमकां खंयच्या कॅन्डिडेटा बद्दल अगेन्स्ट हांव ना कोणूय यो आमचो तो पर्वरकारच आसतलो. तूं जसो पणजेकार तशें कांय ना. तो जो कोण आसतलो ZP तो आमचो पर्वरकारच आसतलो. कोणूय यो आमी खोशी. बट कितेंय लोकांक सांगूं नाका. हेका भटकयतात म्हणटात दिशाभूल म्हणटा न्हू ती तूं करता आनी तुजें जें खरें सत्य आहा तें हांव उगड्यार घालता आनी हेच्या फुडेंय बी सांगतलें जें रॉंग आहा तें रॉंग. हांव इतलेंच मागता आमी आजून ते सायडीन कितें ठरोवंक ना. पेनाल्टी फ्रांक साल्वादोर म्हणटा कोणाक सपोर्ट दिवपाचो तो. बट हे सायडीन जें आहा सुद्राक परतून एकदां हांव सांगता आमचो जो कार्तिक कुंडेकर आहा तेका तुमी वोट करात आनी तेका बरें भरघोस मतान. कित्याक तेणी खूब BJP पासून काम केल्लेलें आहा आनी खूब तेणी हें केल्लेलें आहा की सॅक्रिफायसूय केल्लेलें आहा आनी गव्हर्मेंटाचे जावं MLAचे खूब डिमांड पूर्ण करून ते देवूळ थंय हाडलेलें आहा. सादारणपणे ते देवूळ येवं ना तेच्या फाटल्यान खूब डिमांड दवरले पर्वरीचे MLA. मुर्ती ती आपूण काडली आपूण म्हणजे गव्हर्मेंटानूच काडली आनी विसर्जन तेका कर सांगलें. परतून ते आपणाक शॉल घालून सत्कार आपलो तेका कर सांगलो. सगळें तुमी करून घेतले आनी डिमांड तेका भायर मारलो म्हणल्यार इंडिपेंडंटूय जिखोवंक शकता कारण तेच्यान तशी कमी कांय ना. तो आसा. सो हांव लोकां कडेन मागता सगळ्यांनी वोट फॉर एरोप्लेन येता त्या 20 तारखेक बहुमतान बहुसंख्येन सगळ्यांनी वोटिंगाक वचपाचें आनी आमचे कार्तिक कुंडेकर तेजे सिंबॉल जावन आहा एरोप्लेन तेका जिखून हाडपाचें. थँक्यू. देव बरें. माझा एक प्रश्न असा
कार्तिक कुंडेकर जो कॅन्डिडेट आसा आयज तुमच्या बरोबर कित्याक ना अपील तो करपाक? सद्या कितें आहा तेचे कॅम्पेन चालू आसा, तो आसपाचो, पूण सद्या तो कितें आहा ते सायडीन प्रचार तेचो चालू आहा. कित्याक आतां टायम उरलो ना, फक्त 4 दीस उरल्या. सो त्या खातीर आमी सांगलें तूं ते सायडीन डोर टू डोर कॅम्पेन कर, आमी हांगा प्रायज घेता. ओके. आनी तुमी दुसरे खापरेश्वराचे उलयल्या. खापरेश्वर जेन्ना काडटाले तेन्ना थंय कार्तिक कुंडेकर प्रेजेंट नसलो, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ना, कार्तिक नासलो म्हणजे आमी सगळे आसले न्हू. आमी आसले. कार्तिकाचो थंय कांय इशू ना. कित्याक सांग, आमी सगळे कार्तिकाचे वांगडा आसा आनी आमी परवरकार आसले. आमी भायले कोण नासले, परवरकार आसले. तुमकां दिसता त्या टायमार तो खंय तरी प्रेशरान आसलो घरा आनी येवंक ना त्या जाग्यार? ना, प्रेशर म्हणजे कितें, आमी अशी जनता म्हणटा. ना, आमी कोणाचो प्रेशर करना. आमचो राखणदार थंय येयलो, वी आर हॅपी. ओके. कितें अपील करूंक सोदता तुमी? आमी अपील करता एकूच, 20 तारखेक कार्तिक कुंडेकाराक भरघोस मतांनी जिखोवन हाडया. थँक्यू. ते वयर घे बॅनर. वयर.